संस्थेने दिला असतो. त्या संस्थेक हो म्हणजे सरकाराचो तो त्या पक्षाचो अशें कांयच ना. Irrespective of the political parties, the differences मुखार न हाडटा आसतना एक्सक्लुझिव्हली हो लढत आसा ह्या चिड्डिल्ल्या माड्डिल्ल्यांचो आवाज जावन आसा आनी होच आवाज मुखार व्हरपा खातीर आजची ही खास बैठक जावन आसा. हांव वारंवार सांगत आयिल्लो आसा की अनुसूचित समाज हो एक प्रामाणीक जमात जावन आसा ज्याने दुसऱ्याच्या ताटांतल्यान केन्नाच वळून किंवा झोपून काडलें ना. उलट दुसऱ्याक सहानुभूतीन पळयलें, गोंयकारांक सहानुभूतीन पळयलें आनी हो जो लेखनीचो लढो जो केल्लो आशिल्लो तो शेतकरी समाज, कष्टकरी समाज, एकंदरीत बहुजन समाज, पिकर सेक्शन जे आसा तेंच्या खातीर आज लढ्याक गोंयच्यो काही गोश्टी ह्या गोंयकारां खातीर दिल्ल्यो आसा. तो इतिहास जावन आसा, इतिहास पत्रकारांच्या मुखार आसा, इतिहास सगळ्या गोंयच्या मुखार आसा. आमी तांकां फटोवपाची कांय गरज ना आनी म्हणूनच सगळे एकंदरीत ह्या मुवमेंटाक ज्यांनी आमकां आज तेंको दिल्लो आसा तांच्यांनी सगळ्यांनी आज तुमच्या माध्यमांतल्यान उपकारून आठयतात आनी ह्या 13 तारखेच्या लढ्यात सहभागी सगळ्यांनी सहभाग जावन आमी सगळे एक आसात हें हांव वारंवार सांगत आयिल्लो आसा. हेजो विटनेस तुमी पत्रकार आनी संपूर्ण गोंय आसा आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आज मुखार सुद्दां ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी मुखार व्हरपा खातीर ताची स्ट्रॅटजी प्लॅन आउट करपा खातीर आजची ही बैठक जावन आसा. आज तमाम ह्या संपूर्ण गोंयच्या प्रमुख तालुक्यांतल्यान एक 45 ते 50 किंवा 40 ते 50 कार्यकर्ते आमी कुचकेच आपयलेले आसात. सगळ्यांचेर आपयले जाल्यार ती पावसाची कारण आमकां तसो जावलो आनी म्हणून जी आमची लिमिटेड जी आमची नंबर्स जे आसले ते थोडंसं ब्रीफ आमचं जाल्ली आसा. तुम्ही आयले, थांबले आणि आमचे मत जाणून घेतले त्याबद्दल तुमच्या सगळ्यांचे फुटाच्या माध्यमांतल्यान हांव आभार व्यक्त करतो. 13 तारखेक परत एकदा सांजेच्या 3 वरांचेर चलो पणजी. 13 तारखेक सांजेच्या 3 वरांचेर चलो पणजी हो आवाज आजच्या ह्या बैठकींतल्यान आमी दितात. एकूच मागणी, एकूच ध्येय, एकूच मोख ती म्हळ्यारूच राजकीय आरक्षण 2027 पयलू ह्या जमातीक मेळचे. कारण अन्याय, चीड ही खूप जाल्ली आसा आनी हेजे पयलू आमी सगळ्यांनी सांगिल्लें आसा की कशें करप ना कशें करप तें आमकां कांय खबर ना पूण तें जावपाक जाय इतलेंच आमचें मत आसा. आनी हें मत मांडपा खातीर आमी चलो पणजी आझाद मैदानाचेर 13 ऑगस्ट सांजेच्या 3 वरांचेर जमपाचें महाअधिवेशनात जमपाचें आमी ठरयल्लें आसा आनी ह्याच खातीर आजची बैठक आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरो. जय हिंद, जय गोवा, जय आदिवासी. पीसफुल प्रोटेस्ट अधिवेशन आमचे कितें सांगपाक जाय, आमी कितें गमयलें, आमी कितें गमयलें, आमी कितें करपाक जाय आनी मुखार आमी कितें करतले हे सगळो न्याय त्या दिसा आमी ठोस आमची भुमिका आमी कितें डिले करपा पडले, कितें कारणां डिले करपा खातीर कारण जाल्यार आमी आतां उलयत करता. आमी फक्त सरकाराक इतल्योच काही गोश्टी सांगपाक सोदतात की हें जाता तितलें प्रोसेस सरकार करताच पूण स्पीड घेवची, गियर अप करचें इतलेंच आमचें सांगपाचें एक पॉयंट आसा. It is as per the constitution and as per the कायदो जो कितें आसा तेच्या प्रमाणे तें जाता. म्हणून तुज्या प्रश्नाक उत्तर दिता आसतना नॉर्मली जर आमी एकंदरीत मतदारसंघाची रचना आनी जर नंबर जर पळयले जाल्यार 4 ते 5 मतदारसंघ रिजर्व करपाची पॉसिबिलिटी. कितले लोकांचे हे आसतले ते जमाव तुमचो? ते मागीर पळोवया कितें आसा. त्या ह्या संदर्भात आमी कांय गोवा गव्हर्मेंट हार्ड ट्राय करताली की प्रत्येक फावटी आमकां एश्युरन्स कार्ड आमी जेन्ना वयल्यो जाली त्या वेळार आमी सांगलां फक्त तें मुखार वचपाक जाय. तो थोडोसो प्रयत्न सरकाराकूच तो तेंको जावन आसा. सरकाराकूच तो तेंको जावन आसा. हांव परत एकदां सांगता किंवा सरकाराकूच एक तेंको किंवा सरकारान म्हाका आमचें मत आमचे विचार कितें आसा कितें पावयचो आनी तें जाता
वर्सांचं बिल लागू जावचें जावपाकूच जाय. इलेक्शना पयलीं जावचें. जावप आमचो प्रामाणीक आमचो प्रामाणीक प्रयत्न हो आमचो मागणी ही मागीर सगळे सिद्धपडी थँक्यू. बैठक जावन आसा 13 तारीख कितें तर 13 ऑगस्ट 2025 ह्या दिसा हे लोकसभेत मांडिल्लें रिजोल्युशन जें आसा तें रिजॉल्व जाल्लें आशिल्लें की अनुसूचित जमातीक गोंयांत भितर राजकीय आरक्षणाचो लाभ दिवचो. आनी म्हणूनच ह्या संदर्भात संपूर्ण गोंयची अनुसूचित जमात जी आसा ते सगळे कडेन आज पर्यंत कितें पाठपुरावो जालो, कितें करपाक जाय ह्या संदर्भात हे आयोजन आनी त्या महासभेचें आयोजन केल्लें आसा. त्या वतीन हांव संपूर्ण आमचे जे युवक जे आसा, जे युवती ज्यो आसा, जे विद्यार्थी जे आसा किंवा जाणटे नेणटे आसा, खास करून म्हणजे सगळे सरकारी कर्मचारी जे आसा तेंच्यांनी ह्या एकत्रीत महासभेक उपस्थित रावन आपलो सहकार्य दाखोवचें अशें एकत्रीत फुडारच्या बॅनराचेर उलो मारता. आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आज 25 मे 2026 ह्या दिसा पासून सगळे जे आमचे अनुसूचित जमातीच्यो वेगवेगळे बॅनर्स आसात, वेगवेगळ्यो संस्था ज्यो आसात ते सगळ्यांनी एकठांय येवन आपले भितरले मतभेद विसरून ह्या घटनात्मक अधिकारा खातीर, फंडामेंटल रायट्स खातीर, हक्का खातीर लढो दिवपाचो परत एकदा निर्णय घेतिल्लो आसा. आनी ते वारंवार पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान आमचे सभेंतल्यान आनी येणाऱ्या काही गोष्टी त्यो त्या वेळाचेर ह्या युनायटेड ट्रायबल असोसिएशनाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्याक गांवां